टेनंट हटाच्या ऑफिसान काम करता आमी विचारया तांकां अनुभव कसो आसा ऑफिसान तो सांगा नांव सांगा तुमचें. माझे नाव सारिका. हांव टॅलंट हंटान जालें म्हाका 4 वर्सां जालीं हांव टॅलंट हंटान काम करता. सो जे टॅलंट हंटाचे म्हाका एक्सपिरियन्स आसा ते बरें आसा. जे सर बीन आसा ते सगळे बरे आसा आनी काम बीन जाता ते सगळे बरे आसा. भायर लोक जे तुमी आतां तेंच्या ऑफिसांसून धाडटा तेंचो त्या लोकांचो तुमच्या वांगडा कसो हें आसा म्हणजे त्रास जावन ते येतात मागीर येयल्या उपरांत सराक मेळोंक विजयाक मेळपाक येता तो तुमकां कशें सांगता आमकां काम बरें जालें आमचें बरे भशेन हें जालें अशें न्ही म्हणून कितें तुमकां सांगतात ते. जे सराचे पयलींचे कॅन्डिडेट्स आसता तांकां सरान फर्स्ट 10 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं तांकां धाडलेले आसा ते लागून येवन आमकां सांगता की जे सरांचें तें काम आमकां धाडलेलें आसता तें सगळें बरें आसता म्हणून. सो तें आयकून आमकां बरें दिसता. ते 10 वर्सां जावन लागून टॅलंट हंटान आनी लोकांक बी अशें सांगता. ते मागीर वचून सांगता तेंच्या कोण फ्रेंड्स आसता फॅमिली आसा तांकां ते वचून सांगता की आमकां सरान धाडलेलें आनी हे जे कॉन्टेक्ट्स आसा ते आमकां टॅलंट हंटा खातीर आमी भायर वचून फोटोच मेळ्ळे सो तुमी वचप ना हें येवन आमकां ते ऑफिसान सांगता सराक. म्हणजे तुम्ही पळयलें न्ही म्हणजे एक मनीस जर वयता जात जाल्यार तो आनी आपल्या फ्रेंड सर्कलांक सांगता आनी अशें करून ह्या टॅनंट हटाचे पळय लोक आसा परत परत तेंचे कडेन एक्स्ट्रा लोक कामाक लागून येयत आसा भायर वचपाक आसा आनी वचत आसा म्हणजे एका पासून 10 पासून 50 50 पासून 100 अशें करून तेज्या कामाची प्रगती जायत आसा कारण लोकांक तेजो विश्वास आसा आनी तेज्या कामाची पद्दत आसा ती बरी आसा आनी आमी मागता तुमचे कडेन की तुमकां आमी नंबरूय दाखयल्लो आसा ते सगळे पळोवन चवकशी केल्या उपरांतूच पावल फुडें घालपाचें अशें करून देव बरें करूं म्हणून.